पारंपारीक जो शिगमो आसा गोंयभर आनी तशेंच आमचे फोंड्या तालुक्याकूय मोठ्या प्रमाणात शिगमो आशिल्लो आनी आसा आनी तो शिगमो आमी आमचे मेळ जे आसात जे आमचे फोंड्या येताले नाचत येताले गावणेकार येताले आनी खंयचे येताले बानोडेचे येताले सगळे आशिल्ले पळय पिरोडचे अशें करून आमी तेन्ना 1980 आमी पयलीं सुरू केली हांगा फोंड्यां ते शिगमोत्सव या कॉम्पिटिशन करपाक आनी तेन्नाच्यान 1980 आमी फोंड्या म्युन्सिपालिटी आनी आमी सगळे एक जावन आमी 1980 तेन्ना ती शिगमोत्सव सुरू केलो आनी ते आतां 20 जवळ जवळ म्हाका दिसता 50 वर्सां जायतली ना जवळ जवळ 45 वर्सांनी चालू आसा आनी हेका सगळ्या लोकांचो सगळे हे आसा जाती धर्माचो एका प्रतिसाद मेळटा सपोर्ट मेळटा सगळे लोक भाग घेतात इवन कॅथलीक येता जावं मुस्लीम येता आमचे लोक हिंदू सगळे तरी लोक भाग घेतात आनी मोठ्या प्रमाणात शिगमोत्सव आमी साजरो करतात आनी अशेंच एकठांय येवन आमी साजरो करपाची गरज आसा कारण आयचे हे काळांत खंयचे खंय पावता तेका लागून आमी सगळे एकत्र येवन असे उत्सव साजरे करचे आनी कसलेय आनी खंयच्याय धर्माचे पासून उत्सव आसा जाल्यार आमी तितून भाग घेतात आनी तशेंच भाग घेवपाक जाय खंयच्याय धर्माचो उत्सव असो तेन्ना आमी हे उत्सव हे आसा आमचे आतां जवळ जवळ 145 वर्सांनी आमी पयलो म्हणजे ते सुरवात आमी माटोवच्यान आमी हेजो आमचे म्हाळशेचो तिचो आशिर्वाद घेवन म्हाळशेक वयता आमी म्हाळशेचो आशिर्वाद घेवन आमी फुडें सुरू करतात आनी त्या प्रमाणे वार्षिक अंदूय बी आमी वचपाच्या 2 दिसांनी थंय वचपाच्या म्हाळशेचो आशिर्वाद घेवपाक आनी थंयच्यान मागीर केले नंतर मागीर आमगे शिगमो हांगसर सुरू जाता आनी ह्या फावटी बी शिगमो सुरू जातलो आनी वेगवेगळ्या भुरग्यांकूय कॉम्पिटिशन आसतली वेगवेगळे तरेची आनी सगळे एक उमेदीन सगळे तशे लोक आयज पासून पळय मिटींग जाली अशी कितलीशी मिटींग सगळे बायलो दादले सगळे मिक्स सगळे लोक येतात एक आमकां दिसता हे फोंड्याक आमकां एक बरे प्रतिसाद मेळटा आनी हेजें उदाहरण गोंयच्या लोकांनी घेवचें आनी अशें एकत्र जशें आमचे कडेन हांगासर सगळे इतर जातीचे सगळे एकत्र जाता तर सगळे कडेन बाकीचे कडेन तांणी एकत्र येवन हे शिगमो जाय शिगमो कसलो उत्सव आहा पळय एकठांय येवन साजरो करता जाय एकदम बऱ्या पडटलो की आमचे भितर वायट बी कोणाचें कितें आसा जाय तर आमी त्या वेळार विसरपाचें शकता अशेंच आमी कितलो तेंप जालो पळयता म्हणजे शिस्तबद्ध असो पोंडा तालुक्यात तुमच्या मार्गदर्शना खाला शिगमो पार पडटा आनी एक सामकी खासियत म्हटल्यार की जो फोंड्याचो रिजल्ट लागता तो ओवरऑल गोंयान 80% रिजल्ट उरतात सो कितें मेसेज आहा लोकांक ह्याय बी वर्सा शिस्तबद्ध ते आमचे जे आसात आमचे बायलो चलयो दादले सगळे तरेचे आसा आमचे लोक ते उमेदीन हे शिस्तीन हे करपाक ऑर्गनायज करपाक शिस्तीन आमचे ते चल्लेले आसा वेवस्थीत आनी ते आमचे वेवस्थीत जाल्ले कारणान आमकां आनी प्रतिसाद मेळटा आनी फोंड्याक आनीकय प्रतिसाद वाडटा आनी ह्या धर्तीचेर मागीर ते इवन गव्हर्मेंटान सुद्दां आमचे पणजे सुद्दां करता हेजे नांव आमचे नांव नंतर गव्हर्मेंटान केल्ले म्हणजे ते गव्हर्मेंटान सुरू आसा हांवें आमचे सुरवात आसा आनी आयज आमकां दिसता आयज अशी मिटींग जाल्यार एक उमेदीन सगळे आयिल्ले आसा आनीक हो उत्सव बरे तरेन साजरो जाता. थँक्यू.